क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आज आमी आचरसिता फेस्त जेजूच्या बाप्तिस्माचे जॉर्दान न्हंय लागीं जुआंव बाप्तिस्मान ताका दिल्लो तो बाप्तिस्म. आमकां हो वांजेल आसा मातेवाचो वांजेल ह्या वर्सा आनी 11व्या वळींतावन 17व्या वळी म्हणसर तो वळ जेजू जुआंव लागचें स्नान घेवच्या खातीर गालिलेयांतावन जॉर्दान न्हंय थडीर आयलो. पळय, आमी जुआंवच्या जिणयेचेर एक नदर मारली तर जुआंव जॉर्दान न्हंयक बाप्तिस्म दिवंक येवच्या पयलें ताच्या विशयांत आमकां कांय आयकोंक मेळना. जेजू विशयांत आमकां आयकोंक मेळटा, दुसऱ्या वांजेलांनी आमकां आयकोंक मेळटा. कित्याक लुकाचो वांजेल आमी वाचलो तर आमी पळयता जेजू तेंपलाक गेलो आनी थंयसर तो 3 दीस सुकोन गेलो आनी थंयसर जुजे आनी मरियन ताका परत नाजरेताका आपोवन हाडलो. अशें जायते सन्निवेश आमकां हेर वांजेलांनी आयकोंक मेळटात. जेजू विशयांत जुआंव बाप्तिस्ता विशयांत आमकां आयकोंक मेळना. हांगासर जेजू आयलो जुआंव लागीं बाप्तिस्म स्विकार करूंक. पूण आतां आमकां एक सवाल उदेता, जेजूक बाप्तिस्माची गरज आसली गे? ह्या सवालाक जाप दिवची तर थोड्यो संगती आमी मतीन दवरूंक जाय. जेजूक बाप्तिस्माची गरज नातली कित्याक ताचें तें पाताक नातलें. जेजूक खंयचेंच पाताक रडची गरज नातली कित्याक जुआंवचो बाप्तिस्म जावन नासलो पाताक रडून नवी जिणी आरंभ करूंक. कित्याक जुआंवन सांगलें, सर्गेचें रास लागीं पावला, त्या देखून तुमची पातकां वळखा आनी बाप्तिस्म घेया. आनी जुआंवन सारक्या रितीन सांगले प्रमाणे हांव तुमकां उदकान बाप्तिस्म दिता, म्हज्या फाटल्यान येवचो, म्हज्या उपरांत येवचो आसा तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान बाप्तिस्म दितलो म्हणून. पूण हांगासर जेजू कित्याक बाप्तिस्म घेवंक आयिल्लो म्हणल्या सवालाक एक जवाब आमकां दिवयेत. कित्याक जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो पातक्यां खातीर, पातक्यांक देवा तें पाती आपोवन व्हरचे खातीर. आनी त्या देखून ताचें जिवीत आराम करता आसतना आतां आमी हो सन्निवेश हो विशय आमी इत्यर्थ करून पळयल्या उपरांत जेजू अरण्याक वता आनी थंयसर जेवसार ताका नाडटा. म्हणटच तो ह्या संवसारांत आयिल्लो पातक्यांच्या सांगाता रावण पातक्यांक उज्यान आनी पवित्र आत्म्यान बाप्तिस्म दिवन परत बापा सरशीन फाटीं व्हरोंक. त्या देखून लोकां तें एक जावचे खातीर पयलें मेट जेजू घेता बाप्तिस्म घेवंक. तो बाप्तिस्म घेवंक येता आसतना थंयसर जुआंव बाप्तिस्म म्हणटा, तूं हें म्हाका बाप्तिस्म दिवंक जाय, हांवें तुका बाप्तिस्म दिवंक जायना. तो वळ जेजू कितें म्हणटा, आतां तें आशिल्लें तशेंच आसूं, म्हाका तूं बाप्तिस्म दी. आनी बाप्तिस्म दिवन जातच कितें घडटा? जेजू त्या जॉर्दान न्हंयतावन भायर सरोन त्या न्हंयच्या थडीर रावल्ल्या वेळार जुआंव कितें पळयता? जेजूच्या तकलेर पवित्र आत्मो एका पारव्या रुपार येवन रावचो आनी देवा बापाचो तो ताळो वयर आयकता, हो जावन आसा म्हजो पूत, म्हाका मानवल्लो तसलो, ताचें तुमी आयका म्हणून. पळया, 3 संगती हांगासर आमी पळयता. एक, जेजून पातक्या लागीं एक जावचें, जॉर्दान न्हंयत ताणें बाप्तिस्म घेवचो. दुसरें, पवित्र आत्मो ताचेर येवन रावचो म्हूण सांगल्यार थंयसर बापाचीं उतरां आमकां आयकोंक मेळटात. हो जावन आसा म्हजो पूत, लोकांक परगट कळीत करता देवूस, सर्ग उक्तो जावन थंयसर देवाचीं उतरां, हो जावन आसा म्हजो पूत. म्हळ्यार ताचें तुमी आयका आनी तुमी ताचें आयकोन ताचे बरी जिवन म्हजे थंय फाटीं येया म्हणटा देव. ह्या फेस्ता मुखांतर आमकां जायत्यो संगती कळीत जातात. हें फेस्त फकत जेजून बाप्तिस्म घेवचें मात्र न्हय, जेजून बाप्तिस्म घेवन आमच्या जिवितांत एक जावचें
आणि आमच्या जिवितांत एक जावन ताच्या वपारी मुखांतर ताच्या कश्टा मरणा मुखांतर जेजू कितें सांगोंक आशेता, मोगाळ भावा भयणी, हांव देवाचो पूत जावनी तुमचे लागीं तुमचे बरी जियेता. तुमी केल्लो उंडो हांव खाता, तुमी पियेल्लें उदक हांव पियेता, तुमी न्हिदतात, विशेव घेतात, हांवूय न्हिदता, हांवूय विशेव घेता. तुमकां आशिल्ले कश्ट हांवूय दोळ्यांनी दुखां गळयता. पूण हांव देवाचो पूत, म्हजे बरी जियोंक प्रयत्न करा आनी हांव तुमकां म्हज्या बापाच्या घरा आपोवन व्हरतलो. जेजून सांजू आमच्या वांजेलांत 14व्या अध्यायांत 2ऱ्या वळीन सांगिल्ले प्रमाणे म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात आनी त्या देखून हांव बापाच्या घरा येता, तुमकां कूड तयार करता. एक पोटी कूड तयार केल्लेच हांव फाटीं येता आनी फाटीं येवन तुमकां म्हजे संगी आपोवन व्हरता. तुमी म्हजेच संगी आसच्याक. जेजून ह्या संवसारांत केल्लीं तीं कामां कोणेंच करूंक ना. जेजून सांगिल्लीं तीं उतरां कोणेंच सांगोंक ना. पळय, सारक्या रितीन पळोवचें जाल्यार जेजून कितें सांगलां, हांव जावन आसा उजवाड, हांव जावन आसा दार, हांव जावन आसा वाट, हांव जावन आसा सत, हांव जावन आसा जिवंतपण, हांव जावन आसा दाखवाल, हांव जावन आसा बरो गवळी, हांव जावन आसा जिवीत दिवचो उंडो, सर्गार्थावन देंवन आयिल्लो उंडो. जेजून सांगिल्लीं उतरां कोणें सांगोना. तो जावन आसा देवाचो पूत. पूण आमची पातयेनी आमी जेजूचेर दवरली तर, जेजू बरी आमी जियोंक प्रयत्न केल्यान तर, आमी स्वीकार केल्लो बाप्तिस्म जेजूचोच बाप्तिस्म. जर तर आमी जेजू बरी जावंक आशेता, आमी स्वीकार केल्ल्या बाप्तिस्माच्या स्पिरितांत आमी जियेल्या तर जेजू आमकां आपोवणें दिता. आमी गेल्ले त्या आयतार आमी नियाळ केल्लो एपिफनी, जेजूची आपटघटनेचें तें फेस्त. तवळ आमी कितें पळयलें, त्या घरायेनी दिल्लीं त्यो 3 काणीक, भांगार, धूप आनी रक्तांबोळ. हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ इतलोच, आमी जेजूच्या जिवंतपणांत, जेजूच्या जिवितांत पात्र घेवचो. ताच्या रायपणांत आमी पात्र घेवचो, ताच्या याजकपणांत आमी पात्र घेवचो, ताच्या प्रॉफेतीक मिसावांत आमी पात्र घेवचो. म्हणटच आमकां हर एकल्याकी एक आपोवणें आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जेजू बरी जावंक प्रयत्न करचें. म्हणटच सगळो दीस 24 वरां मागणें करी जाय म्हणून ना, हात वयर करून मागणें म्हणा जाय म्हणून ना, मस्तू कुर्सा वांटो करी जाय म्हणून ना. जेजू बरी जिवोवचें म्हूण सांगल्यार कळ्ळें, सतांत, नितीन, माया मोगान, बोगसण्याच्या स्पिरितान जिवोवचें. हें जावन आसा जेजूचें जिवीत. हो जावन आसा जेजूचो बाप्तिस्म. तो आमकां वांटून दिता. कित्याक तो आमकां बाप्तिस्म दिता आसतना उज्यान आनी स्पिरितान बाप्तिस्म दितात. तिन्स जावन आसात उतरां देवा बापाची. हो म्हाका मानवल्लो म्हजो पूत, ताचें तुमी आयका. आयकोवचें कशें? हर एक दीस बायबल वाचचो. मोगाळ भाव भयणीनो, दिसाक आमी 5 मिनटां बायबल वाचल्यार, 5 मिनटां बायबल वाचल्यार सगळ्या वर्सा आमचो हो बायबल आमी मुग्धेत. ताणें सांगिल्लें आयका म्हणटा देव बाप. आयकोवचें म्हणून सांगल्यार देवाच्या उतरां मुखांत आमी देवा बापा थंय पाठयवचें. तर आयच्या दिसा साद्या काळाचो पयलो आयतार म्हणटा आमी. आज आमी जेजूच्या बाप्तिस्माचें फेस्त आचरता आमकां सुमेस्तांक आपोवणें. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू बरी जावंक आमी प्रयत्न करचें. बाप्तिस्म आमी घेतला आनी ह्या बाप्तिस्माक आमी साक्ष दिवची. जेजू बरी. जेजून सांगिल्ले प्रमाणे तुमकां हांव आपोवणें दिता. तुमी जावन आसात पृथ्वीचें मीठ, संवसाराचो उजवाड. म्हळ्यार कितें? आमी ह्या संवसारांत आसा, आमचें जिवीत रुचीक जावंक जाय. मीठ काल्याक मीठ आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत रूच हाडूंक, आनी तशेंच उजवाड काल्याक दिसपट्ट्या जिवितांतलो काळोख दुस्पटावंक. आमी जर तर मीठ जाल्या, आमी जर तर जेजूचो उजवाड जाल्या, आमच्या जिवितांत बरेंपण येतलें, बेसांवां दराळ तरान आमचेर पडटलीं. देवाच्या कृपेन आमी जेजूच्या वाटेन चलतल्या आनी एक दीस जेजू खंय आसा थंयसर आमी सदां काळ जियोंक पावतल्या. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचें जेजूच्या बाप्तिस्माचें फेस्त हांव उडयतां.
आनी जेजू आमचेर तशी दयाळ आशिर्वाद घालूं दी. आमेन.